आतां तुमकां पळयतना हांगा देवाचें उतर आयकोन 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 ह्या जन्माया वरवीं ह्या सता वरवीं ह्या गुठांनी ह्या मिस्तरांनी आमकां सुटका दिल्या सोडून दिल्या देखून आमी स्वतंत्र जाल्या देखून आमच्या तोंडार कितें आसा परजळ आसा आनी कोणाच्या तोंडार परजळ ना बेगीन तो जोडच्या खातीर कोण दिता तो परजळ देण्याचो दातार सदांकाळ उरसो परजळ कोणा तावन येता देखून तो नव्या वर्सा ते आशिर्वाद दितात एका दिसाक रातच्या मिसा दितात मागीर सकाळच्या मिसाक दितात 2 तारखे उपरांत तो परजळ कोणात येना गणनशास्त्र अवस्वर्सो आनी वळ ऐका 22-26 गणनशास्त्र अवस्वर्सो आनी वळ 22-26 सरस परजळ तुज्या मुखामळाचेर पडो म्हणून बेसावन दितात पळय पळय ऐका ऐका सर्वेस्परान मोइजेक म्हळे सर्वेस्परान मोइजेक म्हळे आरोनाकडे आनी ताच्या पुतांकडे उलोवन तांकां सांग पुताकडे उलोवन तांकां अशें सांग तुमी इस्रायेलीतांक हे परी आशिर्वाद दी जाय तुमी तांकां सांगा सर्वेस्पर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळू सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी ताजो परजळ तुज्या मुखामळाचेर ताजो उजवाड आमच्या मुखामळाचेर पडा जाय खरेंच आमी देवाक लागीं सरतना तो परजळ आमी सावळी जावंक पुरो सावळी म्हाका कळटा तुमकां सावळी न्ही सावळी गोरी न्ही सावळी जावं पुरो पूण सावळी म्हणटाना तुका सोबाय ना न्ही सावळी आसत जेन्ना तुज्या तोंडार परजळ म्हळ्यार संतोष आसा उल्हास आसा मोग आसा मैपास आसा शांती आसा समाधान आसा त्या दाळा तूं परजळीत देखून सरस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं देखून कीर्तन 34:5 सांगता न्ही तुमची नदर ताचेर घाला आनी तुमचे मुखामळ ऐका ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळतले कित्याक आमची मुखामळ परजळना म्हणल्यार सवाल कित्याक तुजी म्हजी आमची मुखामळां परजळनात कित्याक आमची नदर ताचेर ना जेन्ना तुजी म्हजी आमची नदर वडले भाव विजयान सांगलें खंयच्याय घडये खंयच्याय परिस्थितींत खंयच्याय संदर्भार आमची नदर ताचेर आसा तर पिडेंत ती आमी परजळटा कश्टांत ती आमी परजळटा दुस्माना मुखार आमी परजळटा मात आमकां कोणें बेश्टयल्यार आमी परजळटा जर तर तुजी म्हजी आमची नदर ताचेर आसा तर देखून ही आत्मीक देणी आपणाया बाबून न्हय संवसारी देणी